Welcome back to Incoa News. Chief Minister Dr. Pramod Sawant distributed forms under the various schemes of Majikar Yojana for the people of Naveli, Benauli and Villi constituencies. Addressing the gathering, the Chief Minister reaffirmed the government's commitment to ensuring housing security and regularizing homes of common citizens, emphasizing that the initiative aimed to fulfill the dream of every Goan family to own a legal and secure home. हांवें फक्त इतक्याच खातीर सांगता तुमकां कळपाक जाय हे काँग्रेस आनी आम आदमी पार्टी लोकांच्या तकलेन जे घालता पळय न्ही हेंकां लोकांची घरां मोडलेली जायी हेंकां लोकांची घरां बांदलेली नाका आमच्या सरकाराक तुमचें घर जें आहा हें कायदेशीर केल्लें जाय म्हणून अलेक्स बाबान आतां ह्या दनपारच्या काळार आफोनूय बी ती स्कीम एक्सप्लेन कर म्हटलां हे फॉर्म आतां तुमकां सगळ्या जाणांक मेळटले आमचे डेप्युटी कलेक्टराचें ऑफिस आमदाराचें ऑफिस तुमकां सगळ्या फॉर्म डिस्ट्रिब्यूट करतले गडबड करूं नाका तुमची घरां आमीच कायदेशीर करतले फुडले 6 म्हयने हा फॉर्म भरपाक फॉर्म भरल्या उपरांत तुका जो कितें मदत जायी फ्रॉम हीज ऑफिस ओनली आमी तुका मदत करुया ताज्याच ऑफिसांतल्यान कोणाक एफिडेविट मारपाक आसतलें कोणाक बर्थ सर्टिफिकेट काडपाक आसतलें कोणाक डेथ सर्टिफिकेट आसतली किंवा कोणाक रेजिडन्स सर्टिफिकेट आसतली हे जे सगळे डॉक्युमेंट जाय ते सगळे डॉक्युमेंट आमी त्याच्याच ऑफिसा मार्फत तुमकां सगळ्या जाणांक दिवया आनी म्हणून हांवें कित्याक सांगता जितके जाण फॉर्म भरता तितक्याय लोकांक तांचें घर कायदेशीर करून दिवपाचें हे 100% दितलो हें हांव ठामपणे सांगता ती घरां कायदेशीर करपा खातीर आमी आज हांगासर आसा म्हाका एक सांग गव्हर्मेंट लँडात कितल्या जाणांची घरां आदवेर करात रेव्हेन्यू लँड गव्हर्मेंट लँड भाटकाराच्या जागेन कितले जाण आहा तितके आदवेर करात भाटकाराच्या जागेन बरें सकयल कर कोमुनिजातच्या जागेन कितले जाण आहा तितके आदवेर करात कोमुनिजात जागा सकयल करात ओके 20 पॉयंटान कितले जाण आहा तितके आदवेर करात 20 पॉयंट आनी गव्हर्मेंट रिएबिलेट करपा खातीर जर कोणाची घरां बी शिफ्ट केल्या जाल्यार ताजेंय बी घर आनी प्रायवेट लँडात आसतलें घर कितल्या जाणांचें कायदेशीर करपाक जाय तें आदवेर करा प्रायवेट लँड प्लॉट तुमीच विकत घेतला आनी घर बांदलां किंवा आपल्याक कोमू प्रॉपर्टीत घर बांदलां तें कायदेशीर करपाक जाय म्हणजे तुमी एक लक्षांत घेयात आमकां सगळ्यांची घरां ही कायदेशीर करपाक जाय जावं ते भाटकाराच्या जागेर आसतलें जावं ते प्रायवेट लँडात आसतलें ही सगळीं घरां ही कायदेशीर करपाक जाय हांव फक्त सांगता तितकेच लक्षांत घेयात आनी ते फॉर्म भरात तुमचे रेग्युलरायज करपाची जबाबदारी आमची तुमचें घर रेग्युलरायज करपाची जबाबदारी बाब अलेक्साची तुमचें घर रेग्युलरायज करपाची जबाबदारी जी वयर बसल्या त्या सगळ्यांची ते रेग्युलरायज करून शंभर टक्के रेग्युलरायज करून दिवपाची जबाबदारी आमची म्हणून आमी 1972च्या पयलींची जेंची घरां आसा जी जुनी घरां आसा 1972च्या पयलीं आमी जर कोणाकूय विचारलें तुजें घर कायदेशीर आसा कितें डॉक्युमेंट आसा हावस टॅक्स रिसिप्ट जर सोडली जाल्यार डॉक्युमेंट कितें आहा कितें आसा कांयच ना फक्त एक आसा ती हावस टॅक्स रिसिप्ट 1972च्या पयलींच्या घरांक 1/14च्या उताराचेर हाऊस ओन बाय ओके कोण तरी म्हणजे गाब्रियल कोण तरी नांव आसतलें ओके किंवा ताजे आनी तेजे प्लॅनाचेर मार्क केल्लें घर आसतलें पूण ज्याची घरां 1972च्या पयलींचें जेचें जुनें घर आसा ताणें 2 तरेचे फॉर्म भरपाचे एक फॉर्म भरून डेप्युटी कलेक्टरा कडेन दिवपाचो ताका 3च डॉक्युमेंट लावपाचे एक हावस टॅक्स रिसिप्ट दुसरें 114 आनी तिसरें सर्वे प्लॅन म्हणजे ताचें घर हे परमनंटली ताज्या नांवार करून दिवपाची सनद सर्टिफिकेट ही आमी डेप्युटी कलेक्टराच्या मार्फत इश्यू करतले तीच सर्टिफिकेट सनद सर्टिफिकेट तेणी घेवपाची आनी आपल्या पंचायतीन ताणें एप्लाय करपाचें 1000 रुपया फक्त भरपाचो ओन्ली 1000 रुपीज पंचायत ताका डायरेक्टली तुजें घर ह्या सर्वे नंबरान आसा तें घर कायदेशीर आसा म्हणून ताची ताका सर्टिफिकेट मेळटली ती पूर्ण घर 1972च्या पयलींचें घर हे 100% घर कायदेशीर करून सरकारान दिवपाचें थारायलां आमी पळयता की थोडी घरां अशीच आसात
ते बाबडे रावता खंय तरी फॉरेन कंट्रीन, तांची घरां हांगा विकपाकूय काडली थोड्या जाणांनी. तोय आनी एक वेगळो प्रॉब्लेम आहा. म्हणजे हे कित्याक, जे कोण रिलेशनान आहा तेंच्यांनी आपल्या आतांच जर नांवार करून घेतलें ना जाल्यार ती घरां हडप करपाचोय धंदो थोड्या जाणांनी सुरवात केला. म्हणून म्हाज्या सगळ्या जाणांक रिक्वेस्ट आसा की आपली सनद सर्टिफिकेट, आपलें घर जशें नांवार करून दवरलें काय परमनंटली आपल्या नांवाचेर जातलें. फुडें आपल्या नॅक्स्ट जनरेशनाक तें सोंपें वतलें. ताका नवें घर बांदता आसतना सनद सर्टिफिकेट काडपाची गरज ना, फॉरेस्टान चल, PWDन चल, हें करपाची गरज ना. आनी फाल्यां सकाळीं ताका ग्रावंड+1 जरी घर बांदपाचें जालें जाल्यार ताका आमी पंचायतींतल्यानूच कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिवपाचें आसा. इट इज अ इजी प्रोसेस. ओन्ली 2000 रुपीसान डायरेक्टली तुमचें घर हें परमनंटली रेग्युलरायज जातलें. जावपाक जाय काय नाका? हय काय नाका? हे परमनंटली करपा खातीर आज आमी हांगासर आयल्यात. आनी म्हजें घर ह्या स्किमीच्या अंतर्गत हें आमी सगळें करपा खातीर घेतलां. नॅक्स्ट हाज्या मार्फतूच आमी हावज रिपेर सर्टिफिकेट, आमचें घर जर रिपेर करपाचें जालें जाल्यार पंचायती सर्टिफिकेटी दिता. हावज रिपेर सर्टिफिकेट पंचायत सर्टिफिकेट दिना. हेन्सफोर्थ तुमकां जर हावज रिपेर करपाचें आसत पंचायतीनूच एक फॉर्म मेळटलो हावज रिपेर करपाक दिवपाचो, ताका एस्टिमेट लावपाचो आनी स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटी दिवपाची इंजिनियरा कडल्यान सर्टिफिकेट दितले. विदीन 3 days तुमी एप्लाय केल्या उपरांत तुमकां पंचायत हावज रिपेर सर्टिफिकेट इश्यू करतले. आमी पळयता घरां कितलीशींच रिपेर करपाक काडटा, कोण तरी कंप्लेन दिता, पंचायत स्टॉप ऑर्डर काडटा आनी घर बंद जाता. तें जावचें न्ही म्हणून हावज रिपेर सर्टिफिकेट. सेकंड, आमी बायफर्केशन सर्टिफिकेट दिवपाचेंय केलां. बायफर्केशन सर्टिफिकेट कित्याक, एका घरांत जर 2 जाण भाव रावता जाल्यार ते 2 जाण भाव तांच्या घरांत झगडी जाता काय जायना? जाता. कित्या खातीर जाता? लायटी खातीर जाता, उदका खातीर जाता, घराचे वांटे करूंक जाता, टॉयलेटी खातीर जाता. हय काय ना? ते जे जावचें न्ही म्हणून त्या दोगांय भावांनी बायफर्केशन फॉर्म भरून दिवपाचो पंचायतीन. आमी ताका 40A आनी 40B वी आर इश्युईंग 2 numbers. 2 वेगवेगळे नंबर ताका इश्यू करतले. अलॉंग वीथ दॅट देर इज NOC फॉर द लायट कनेक्शन, NOC फॉर द वॉटर कनेक्शन, इवन द NOC फॉर द सुलभ टॉयलेट. ही जर आसत जाल्यार ती आमी इश्यू करतले सो दॅट ते थंयसर आनीक झगडी जावची न्ही म्हणून बायफर्केशन सर्टिफिकेट ही आमी म्हज्या घराच्या अंतर्गत करपाचें ठरयलां. नॅक्स्ट, गव्हर्मेंट प्रॉपर्टीज जेचें घर आसा ताणें आपलो गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी वेगळो फॉर्म भरून दिवपाचो आनी तेणी 28 फेब्रुवारी 2014 पयलींची रेजिडन्स सर्टिफिकेट ही ताच्या पयलींची काडपाची, हावज टॅक्स रिसिप्ट आपली लावपाची आनी फॉर्म भरून दिवपाचो.